शेखर ना गो यूट्यूब चैनल, हाँ आता गार्डन फाटन आ राम मनोहर लोहिया गार्डन फाटन आनी शेखर पंडित शॉपा फुड़न आ हंगा सर रस्त्या पोनसून उदक पाइपलाइन फुटले आ उदीक आता रस्त्या वर ये पोनचान खूब वाले आता मुझे कि आता सका एक जाले थिवी आम्यानी माडेलान आम्यानी थर वो वोली पाइपलाइन बस जाए अच्छी पोनचान फुटली आसली के ती बस जान अख्खो रस्तो अर्दो गेलो तो व्हिडियो हांवें घातलो आसा. काल हांवें गांव सगळे व्हिडियो केला. आर्टिस्ट जाले खंय रस्त्या पोनसून उदीक वयता तेंच्यांनी कंप्लेन दिलेली म्हणटा म्हणजे कोणी कांय करूंक ना. तशें आतां हांगासर वयता तो मेन रोड हो रोडूय फुटोंक शकता. आतां हें पळय किदें उदीक वता हांगा ताका मागीर उदक मातशें पळय हें आतां हांगासून उदीक येता भायर हें पळय पळय आतां कितें जालां ए रॉंग सायड रॉंग सायड रॉंग सायड वयसा जाव. आतां मागीर कितें सांगतले थंय तो म्हाका कॉन्ट्रेक्टर सांगता ती म्हणटा पयलींची पायपलायन आनी खंयची पायपलायन आनी हांगा तुमी तेंच सांगतले आतां इतले बेगीन हें मातशें करून घ्या अशें खूब कडेन आसा. खूब कडेन अशें उदीक येता तशें आतां आमच्या बोडगिनी वयताना कालांगूट सायडीक थंयसरूय सेम प्रॉब्लम आसा असोच. थंय म्हाका अशें वर्सां जावन गेलीं दोन वर्सां दिसा उदीक वता तेचेरूय कोणें लक्ष ना. मागीर एकदम ती फुट्टा आनी रस्तो फुट्टा तितूरसून कोणी रातचें बी जालें जाल्यार कळना जाल्यार भितर पडोंक शकता. सकाळीं भितर थिवी आतां आमेनी जें जालां थंयसर म्हाका एकल्यान फोन केलो आपूण भितर पडपा त्या टायमार तो पावलो थंयसर कितें ताका लागून जाता येतले बेगीन हें करा हेजेर एक्शन घेयात. हांव उदय हिरवे हांव शेखर नायक यूट्यूब चॅनला वयल्यान उलयतां. हांव सद्या हांगासर आमच्या फुलाचें गार्डन आसा तेच्या फाटल्यान आसा आनी पंडीत वायन शॉप आसा तेच्या ऑपोजीट बँक ऑफ इंडिया पळय थंयसर हांगासर पळयात तुमी उदीक कशें व्हांवतात तें आनी म्हाका दिसता मेन पायपलायन फुटली आसतली. शेखर भाई दाखयपाचें तें उदीक भायर सरता पळय तें आनी हांव आतां मातसो हांगा उबो रावल्लो देवा अजुनूय उदीक व्हांवता पळय तें कितलेशेच गेलें आसतलें उदीक तें आनी आतां हांगासर हें उदीक व्हांवलें तीग जाण पडलेले ऑलरेडी. पयलीं म्हाका एका हेणी सांगलें आमचो भाई आमचो शेखर पंडीत तेणी सांगलें की हांगासर हिरवे दोग जाण पडले म्हणून तें हांवें पळोवंक नासलें पूण तेणी सांगलें आनी म्हाज्या फुडें आनी एकटो पडलेलो. जेन्ना हे कोणाक पी डब्ल्यू लागता पळय तेन्ना जाता इतले बेगीन हें काम करचें कित्याक लोक पडटात. आतां आमच्या शेखर भाईन हांगासरले घातलेले आसा आमच्या थियेचे थंयसर हणको पडलेलो आहा. तशें शेखर भाई आमचो सदांच फुडें आसता. आतां म्हाका हें दिसलें म्हणून हांवें शेखर भाईक आपयलें. शेखर भाई म्हणलें मातशें पळय म्हणून पळयात उदीक कशें व्हांवतात तेणें बेगींतल्या बेगीन हें काम चालू करात. थँक्यू.